BJP President Damu Naik said that the proposed Kushavati district would significantly benefit residents of Sangam, Savodem, Kepem and Kankona as they would no longer need to travel long distance to access government schemes. He added that Kepem, the proposed district headquarters, would be more accessible for locals than Margao when applying for various welfare benefits. ही मागणी खूप दिस जाली, खूप फाटले अनेक महिने तशी आशिल्ली आणि त्या हातून भितर ताचेर चर्चा सुद्धा विधानसभेनी जाल्ली आणि त्या एकंदर हातून हो जिल्लो गोंयच्या तळागाळांतल्या सगळ्यात सकयल्या स्तराचेर पर्यंत उदरगतीचो पावंड्यावयलो एक पैलू आसा आणि तो साध्य जाल्लो आसा. कुशावती जिल्ला हो आमचे जे दोन जिल्हे आसात तातूंत भितर आता हो तिसरो जिल्लो जाल्ले आणि तोच बरोबर एस्पायरिंग जो जिल्लो डिस्ट्रिक्ट जो आसा भारत सरकारचे माननीय नरेंद्र मोदीजी हांच्या फुडारपणा खाल असे मागास जे तालुके उरल्यात म्हणजे गांव उरल्यात असे तांचो मेळून जो जिल्लो जाला ताका ह्या निमतान भितर उदरगतीची नवी दारां तयार जातली, नवी दारां उक्ती जातली. जिल्लो म्हटले बरोबर आमचे कडेन कितें येता, जिल्ला म्हटले बरोबर ते प्रशासनीचे व्हडले ऑफिस येता, ताका डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरेट लागता, थंय मागीर सगळ्यो बाकीच्यो साधन सुविधा निर्माण जाता आणि हळू ताका स्वतंत्र अशें एक अस्तित्व येता आणि त्या हातून भितर थंय मागीर एक हॉस्पिटल आसूं किंवा नवी स्कुलां आसूं, नवे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, नवी कनेक्टिविटी आसूं, बारीकांतल्या बारीक लोकां खातीर जे फॉर्मल जितली बारीक जी कामां आसा, बेनिफिशरी स्किम्स आसतल्यो म्हणजे बाकीची सर्टिफिकेट्स काडपाच्यो आसतल्यो किंवा आनी खंयचे उतारे A14 आसूं कितें बाकी आसा अशी सगळीं ऑफिसां त्या डिस्ट्रिक्टांनी एक त्या मेजर डिस्ट्रिक्ट जाल्ल्या कारणान हे सगळ्यांक भितर लागी मेळटा आणि ते तितलेच कमी भागांत भितर तांकां ते प्रशासनीय अधिकारी चड आशिल्ले कारणान तांकां मुखार वचपा खातीर आनी एक हो नवो पायंडा. खुबशे जिल्ल्याचे भितरले अशें आसा की आतां पर्यंत केप्यां, सावड्ड्या, कुडचड्या ह्या सगळ्या खातीर मडगांव एक शहर जातालें. भुरग्यांक नवीन कॉलेजीस जाय जाल्यार मडगांव येवप जाता, शासकीय ऑफिसाक आसले जाल्यार कामाक मडगांव येवप जाता किंवा आनी अनेक गजालीक लागून संबंद दिवस पिड्ड्यार करून मडगांव येवप जाता. पण त्याच खातीर थंय एक संपूर्ण लोड जो आसा वाडट्या लोकसंख्येचो तोय लक्षांत घेवपाक जाय. कारण पयलीं जेन्ना आशिल्लें तेन्ना आमचें पॉप्युलेशन गोंय स्वतंत्र जाल्लें तेन्ना 5,87,000 आशिल्लें, 5,87,000 आशिल्लें लिबरेट जालें तेन्ना. आफ्टर लिबरेशन 5,87,000 वयल्यान आयज पॉप्युलेशन हेज गॉन अप्रोक्सिमेटली 15 लाखाचेर आणि त्याच बरोबर ते आतां जेन्ना जनगणना जातली तेन्ना ते 17 लाखाचेर पावतले काय 20 लाखाचेर पावतले म्हाकाय खबर ना. त्याच बरोबर त्या वेळाचेरय सुद्दां जो लोड आशिल्लो तो इनिशियल तेन्ना स्कुलान भितर सुद्दां 6 सब्जेक्टा वयल्यान 8 सब्जेक्ट आशिल्ले. सो आनी एवेन्यूज नाशिल्ले. पण हळू इतले एवेन्यूज वाडले की आतां सुद्दां प्रत्येक क्षेत्रांत भितर एक्सेल करपाक लागून वेगवेगळे सेंटर्स तयार जावपाक लागले आणि त्या खातीर वेगवेगळ्यो आतां आमी पळयला त्या बरोबर युनिवर्सिटीज आसतल्यो, वेगवेगळ्यो तरेचे कोर्सीस आसतले, वेगवेगळे तरेचे एक्सेल करपाक लागून नवीन ज्यो सुविधा निर्माण जाली ताचो भाग म्हणून शिक्षण क्षेत्रांत सुद्दां 6 सब्जेक्टां वयल्यान आतां फूल डे स्कुलां जावपाक लागली. हाचें कारण कितें? कारण सगळे हातूंत भितर आमी एक्सपर्ट्स जावपाक जाय, सगळ्यो गजाली आमकां ते कळपाक जाय. म्हाका दिसता तो लोड एका जिल्ल्याचेर म्हणजे मेन जे सेंटर आसा त्या जिल्ल्या वयल्यान डिसेंट्रलायज करून थंय नवीन जिल्लो तयार जावप आणि त्या जिल्ल्याच्या फायद्यान निमतान बारीक गांवगिऱ्या वाठाराचे खंयच्याय मनशाक सुद्दां जावं तांकां सुद्दां एक्सेस इजी एक्सेस मेळत आणि तातूंत भितर तांकां ते सहकार्य मेळप ह्या हातूंत भितर शक्य जातलें. हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत हाच्या फुडारपणा खाली चलिल्ल्या ह्या सरकारा भितर हो निर्णय घेतल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करता, कौतुक करता. कारण ठाम निर्णय घेवन फुडें वचून आमचे धरोहर आशिल्ले ते इतल्या वर्सां पासून गोंयांत एक नांव आसा त्या काणकोण पासून केप्यां बाकीच्या सगळ्या मतदारसंघांतल्यान सगळ्यांक टच करपी जिवनदायिनी तेंचे कुशावती ह्या नांवान हो
जिल्लो जाल्लो असो, एक प्राचीन, एक सांस्कृतीक आनी तशेंच एक लिगसी आशिल्ली अशी धरोहर आशिल्लो जिल्लो निर्माण जाता. त्या जिल्ल्याच्या निमतान हांव ह्या सरकाराक शुभेच्छा दिता आनी गोंयकारांक मेळिल्ली ह्या एक बरी पर्वणी, ताजो लाभ फुडले अनेक वर्स म्हणजे येणारे सगळे पिडीक जातलो. कदाचित ताका फुडली एक 5 वर्सां लागत, कारण तो सेटअप करता, ताजे ऑफिसीस आसतले, ताजे इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जातलो, ताजे रोड कनेक्टिविटी आसतले, सरकारा कडल्यान सेंट्रला कडल्यान मेळपी काही फंड आसतले, पयशे आसतले, वेगळी पॅकेज आसतली, जेणे करून थंय आनीकय इल्ली तरी उदरगत जातली. आनी केंद्र सरकार परत ह्या हातून भितर सेंट्रलायज जाता त्या जाग्यांनी मॅक्झिमम इनपुट्स घालून ताजो स्तर वाडोवपाचो प्रयत्न करता. तिसरो जिल्लो गोंयान भितर जाता ही एक आनंदाची गोष्ट आनी त्या खातीर एक एस्पिरेशन डिस्ट्रिक्ट आउट ऑफ 112 ऑल अक्रॉस दी कंट्री गोंयान भितर केंद्र सरकारान आमकां एक अतिरिक्त जिल्लो निर्माण करपाची परवानगी दिली. म्हणून आमी केंद्र सरकार माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी तशेंच आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री आनी भाजपा सरकार हांचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता, कारण आमी ह्या वाठारांत रावपी आनी कित्येक वर्सां ह्या वाठारांत भितर नेतृत्वय केल्ले आसा. म्हणजे पंच किंवा जिल्हा पंचायत तेजे नंतर आमदार आनी आयज मंत्री इतकी वर्सां काडले तेन्ना एक अनुभव आमचो आसा की आमी जेन्ना डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर म्हणून पळयतात आनी त्या वेळाचेर आमचे ग्रामीण भागांतले लोक जावं ते एसटी आसतले, ओबीसी आसतले किंवा बाकीचे जे खालच्या समाजाचे बहुजन समाजाचे लोक जेन्ना एक्सेस करतात तेन्ना ज्यो कठिनाई आमी पळयताले की डिस्ट्रिक्ट लेवल फॅसिलिटीज आसतले, एडमिनिस्ट्रेशन आसतले, स्किम्स आसतल्यो, योजना आसतल्यो किंवा बाकीचे सगळे ह्या गोश्टीं भितर आमचे ग्रामीण भागांतल्या लोकांक तशें फावो त्या प्रमाणान एक्सेस मेळनाशिल्ले. बिकॉज मडगांव हो भाग जो आसा सालसेत भागांतले इतके डेव्हलप जाल्ले आसा. देर इज वास्ट डिफरन्स बिटवीन द डेव्हलपमेंट वीच हॅज टेकन प्लेस इन द सिटी एरियाज आनी आमी कंपेर केले जर जायत मागीर तो सांगेचो भाग आसतलो, धारबांदोड्याचो आसतलो, केपें आसतलो किंवा काणकोण आसतलो, हे खऱ्यांनीच लोकांक एक्सेस थंय मेळटालो काय कितें, काय एलायड क्लास वॉज ऑक्युपायींग एट अ हायर लेवल आनीक ते डॉमिनेट करताले. म्हणूनच एक डिसेंट्रलायझेशन ऑफ पावर्स, डिसेंट्रलायझेशन ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, डिसेंट्रलायझेशन ऑफ डिलिव्हरी ऑफ द सर्विसीस वॉज व्हेरी मच रिक्वायर्ड. आमकां आमचे हे जे 4 तालुके आसतले जावं तो केपें, सांगे, धारबांदोडा आनीक आमचे काणकोण ह्या भागां भितर चडशे प्रमाणान आमचे 1/3 ऑफ द पॉप्युलेशन बिलॉंगींग टू एसटी कम्युनिटी. आनी आमी जेन्ना एसटी कम्युनिटीज म्हणटात तांचे खातीर लागपी जे फंडाचें नियोजन आयोजन आसा हे आमच्या केंद्रांतल्यान जाता, आमच्या गोंयच्यान जाता. हे खरे प्रमाणान जर तळागाळांत पावतले जर जायत आनी आमी अंत्योदय आनी सर्वोदय ग्रामोदय तत्वाचेर काम करतलो जर जायत जाल्यार आमकां तिसऱ्या जिल्ल्याची गरज ही अत्यंत आवश्यक आसा. आमी पळयतात की जेन्ना आमकां एखादी बी हायर क्लासीस एज्युकेशन घेवपाक जाय